आनी हाडला म्हणटा तें मोपाचें सांगता तुका, मोपाचें हांव कित्याक सांगूंक सोदता तुका, तेका ते श्राप घेवन तेका वचपाचो आहा. आयज सगळे पेडणेकारांनी बोगडे बी सोडलेले आहा पळय, ते तेज्या नांवान सोडलेले आहा, बोगडे सोडलेले आहा नांवान तेज्या. कित्याक ते ऑलरेडी तो पडला आहे आनी आतां फुडें ते श्राप घेवन तेका थोडे दीस घरांत न्हिदपाचो आहा. कित्याक पेडणेकाराचे पळय तेणी बॅगां घेवन तो मडगांवां गेल्लो आहा पळय, ती तेका पचची ना, तेका लागून तेणी म्हाका दिसता मडगांवांत रावचो, ती सपनां पडना येवपाची चिंतपाचें न्हू.